सो आमचो पसरो दाखयात. आमचो पसारो पळयात कसो जाला तो. बाय बाय. म्हाका हांगा कोण ना हेल्पाक, अपर्णा एकटें आसा, तेका लागून तेंकाय मातशें आपयना हेल्पाक. पळय गो. हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग. सो फ्रेंड्स, आमी येयले क्लायंटागेर अर्ली मॉर्निंग म्हळ्यार 6:30 क्रॉस जाल्या. सो तेंचे आयज बॅप्टिजम सेरेमनी आसा. सो न्यू मदर, तेजी आवय आनी तेजे नणनेक तेजे भाभी मेकओवर जाय म्हळ्यार मेकअप आनी हेअरस्टायल वेस्टर्न स्टायलीन. सो मागीर तुमकां स्लोली दाखयता. क्लायंट आतां रेडी जाता, येता आनी 5 मिनटान आमी स्टार्ट करता. चल. ओके. सो फ्रेंड्स, जाला आनी पसरो पळय. असो आमचो पसरो दाखयात. आमचो पसारो पळयात कसो जाला तो. बट टायमार रेडी जाली. फोटोग्राफर्स येयल्ले, 15 मिनटां तांकां रावचें पडलें. सो तेंची फोटोग्राफी चलता. सो मेन तुमकां सांगता, क्लायंट आसा ती म्हाजी सबस्क्रायबर्स, व्ह्युअर्स, आनी ती तेजी जी मेन ग्रँडमदर म्हळ्यार बेबी, आयज नेमींग सेरेमनी आसा. ते बेबीची पळय ग्रँडमदर आसा ती, तिजी सून आनी तिजी धूव, तिगाय जाण आमचे चॅनल पळयता. सरिताची खबर घेतल्यार आमी उलयता तृप्तीचे उलयताली म्हळ्यार एन्जॉय एपिसोड्स, तेजी खबर ती उलयताली म्हळ्यार भुरग्याची बीन. आनी म्हाजेय चॅनल पळयता. सो तेणी पयलींच चिंतलेलें म्हणपाक की मेकअपा आसता आमच्या फंक्शना तेन्ना म्हाका सांगतली. सो तुमकां फ्रँकली सांगू, 1 म्हयनो जालो बेबीक. आतां बेबी जावचे पयलीं म्हाका तेणी कॉल करून सांगलेलें की समवेर ऑगस्टान आसतलें म्हणून. डेट मागीर सांगता. सो थँक्यू सो मच. आनी सामकी सुशेगाद बसून आसली, पळोवना विचारुना कांय ना. सेम सगळे क्लायंट्स म्हाका तशेंच बरें मेळटा, कांयच विचारना. फक्त आपल्याक खंयचे कलर कितें जाय तेंच सांगलें. पळोव सुद्दां ना. तांकां तिगायकूय लायक जालो. प्लस हेअरस्टायल केली. चान्स मेळ्ळो जाल्यार तिगाय भितर येतली. व्हिडिओ मातसो घेवया म्हटला. मेळ्ळो जाल्यार बरें आसा. सद्या बिजी आहा आनी अशें करून बरे भशेन जालें. 10:30 जाली, जावना अजून. 10:30 म्हळ्यार तांकां भायर सरपाक जाय. सो आमी भायर सरली आनी तिणें इतली सारकी मुद्दम च्या करून दिली आमकां आनी सँडवीच हाडलो खावपाक. आयकनासली. सो फ्रेंड्स, ही आसा आयची म्हजी क्लायंट्स फूल फॅमिली. सो ही मम्मी, डॉटर आनी डॉटर इन लॉ. सो ह्या बाबाचो बर्थडे आनी तेजे बेबीचो नेमींग सेरेमनी. सो जस्ट 1 मंथ आसा. सो डबल आयज फंक्शन आसा तेंचें. आतां मिसाक वयतली ती आनी मागीर आफ्टरनून फंक्शन. थँक्यू सो मच. तुमी म्हाका युट्यूबाचे थ्रू म्हळ्यार म्हाजे व्हिडिओज पळोवन सुद्दां म्हाका इतले बूक केला. म्हाका पयलींच बूक करून दवरलेले. बेबी जावकूय नासले तेन्ना. युट्यूबाचेर चोयन आमी तेका बूक केला. तेगे मेकअप लायक जाला आमकां. हेअरस्टायल, मेकअप सगळें लायक जालें तेगेलें. तुमी बी चोया आनी मागीर तुमी बूक करे तेका. बरें जाता तेगेलें. बरें जाता आनी बरें आहा तेगेलें. बरें करून कोता. बरें केलें तेणें. आमकां लायक जालें तेगेलें.
थँक्यू सो मच. आय एम व्हेरी ग्रेटफूल. आपलेपणा भशेन सारखे म्हळ्यार एक गेल म्हणटी एज अ फॅमिली मेंबर म्हाका ट्रीट करता. सगळी आज जितली क्लायंट म्हाका मेळटा आय एम ग्रेटफूल टू गॉड. च्या आणि ब्रेकफास्ट सगळें रेडी पयलीं हाडिता. इतले बिझी शेड्युलान आमच्याय केअर घेता. चल थँक्यू सोनिया. आमकां सकाळ कोणी आमकां बरे भाशेन न्हेसयली आनी बरें जालें. बरें जालें म्हण. आनी आमी रेकमेंड करता. बाय बाय. गिफ्ट फ्लाइंग किश बाबा. फ्लाइंग किश दी. गिफ्ट फ्लाइंग किश दी. बाय बाय कर. बाय बाय. Bye bye. Say bye. See you in the next vlog. चलो बाय. बाय. हे पळय हे कोण येयले पळय. ताका वळखता. केन्ना येयले तूं? कितें करपा येयला? मेकअप. ओके सो फ्रेंड्स माई येयला. हे पळय माई. हाय. माई मावसो कितलीबाई येयला म्हाका हेल्प करपाक. कित्याक म्हाका हांगा कोण ना हेल्पाक. अपर्णा एकटें आसा ताका लागून तांकांय मातशें आपयलें हेल्पाक. पळय गो. चल तर म्हाजें फेशियल कर मातशें पयलीं. सो फ्रेंड्स आमी मेकअपाक गेल्ली न्हू सकाळीं. थंयच्यान मागीर स्टुडियोन येयली तेन्ना आनी तुमकां सांगना डायरेक्ट स्टार्ट केलें. कित्याक आयज क्लायंटूय खूब येवपाचें आसा आनी माई आनी किर्तीबायकूय हांवें आपयलें. म्हणल्यार माईक मातशें कलर बीन घालूंक जाय आसलो केंसांक आनी मातशें बारीक बारीक कामां आसलीं थ्रेडींग बीन. किर्तीबाय बेश्टो टायमपास तेजो बेश्टें हेअर वॉश बीन केलो. मातशें ताका पेडिक्युअर कशें पांय बुडोवपाक लायले. सो तेजें मातशें एन्जॉय कशें केलें तेणें. आनी मातशें क्लायंट्सांकूय बिजी आसली. माईक परत होल्डार दवरतालें. अशें करून करून क्लायंट्सूय मातशें हँडल केली. सो अपर्णानी खूब हेल्प केलें म्हाका हांगा थंय. सो आनी मदीं तुमकां कांयच शूट करपाकूय म्हाका मेळोंक ना. सो चलात तर फ्रेंड्स हांव व्हिडियो हांगाच एंड करता. आमी मेळुया फुडल्या व्हिडियोन. आनी एक आतां चवथीचो पयलीं आमी केल्लो. चवथी लागीं पावल्या सो गडबड आसा. पूण मे बी हो चवथ जावन तुमकां व्हिडियो वयतलो कित्याक मदीं आमकांय टायम मेळचें ना. सो चलात तर फ्रेंड्स मेळुया आमी फुडल्या व्हिडियोन. तितले म्हणसर बाय.